15 दीस जावन गेले, कुर्टी हायवेचेर एक ट्रक मोडून पडला। तो तसोच आसा। हायवे वयल्यान वचपी गाडयांक हो ट्रक आडमेळे हाडटा, तरीकूय तो काडपाचो यत्न जाले ना। पणजे सावन खांडेपारा वचपी ट्रक खांडेपार हायवेचेर बंद पडला। सुमार 18 दीस जावन गेले तरी तो काडपाचे यत्न जाले नात। एखाद्रो एक्सिडेंट जावपाची वाट पळयतात काय कितें? थळावो एक्टिविस्ट विराज सप्रेन प्रश्न केला। तुम्ही पळयतले की हांगा ह्या हायवेचेर आतां हो हायवे खांडेपारा वता हांगच्यान आमच्या हावजींग बोर्डांतल्यान आनी जवळ जवळ म्हाका 18 दीस जाले हो ट्रक हांगा उबो आसा। आनी हांवें ऑलरेडी ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाक हें कळोवन हे बॅरिकेड्स घालून घेतल्या फॉर द सेफ्टी ऑफ द पब्लीक, कित्याक कोणें फाटल्यान आपल्यान मरचो न्ही। पण त्या गोश्टी आज परत 9 दीस जाले आनी तरी पूण हो ट्रक हांगा असो उबो आसा जणू काय हाणें पार्किंग हें घेतलां आनी पार्किंग फी हो कोणा तरी फारीक करता अशें जाता। हो आतां कर्नाटकाचो ट्रक हांगा बिंदास उबो आसा आनी हांव विचारपाक सोदता गव्हर्मेंटाक, तुवें मरतकच जागे जाता काय म्हणून? लोकांची तुमकां कुर्बानी जाय, एक तरी जिवाची कुर्बानी जाय काय म्हणून? कारण हो ट्रक असो हांगा पडून आसा। क्रेन बीन सगळें आसता गव्हर्मेंटा कडेन, पूण क्रेन कित्याक यूज जायना ट्रका हो सायडीन काडून दवरपाक? खंय तरी जर हो सामकोच मोडला जाल्यार स्क्रॅप तरी करात। लोकांच्या मरणाची वाट पळोवं नाकात। गोंयांत अशे कितलेशेच एक्सिडेंट जाल्ले आसा जंय गाडी उबी आसता आनी ताका फाटल्यान मारून कितलेशेच भुरगे, कितलेशेच तरणाटे मेल्ले आसा, कितलेशेच लायफां अशी काबार जाल्लीं आसा। तेन्ना म्हजी रिक्वेस्ट आसा बाब CM प्रमोद सावंत हांचे कडेन की हांचेर मात तरी बेगीन हें घेवचो, एक्शन घेवचें म्हणून, हें जावचें न्ही अशें परत म्हणून। पियाक विचारलें तेन्ना तुमी कितें सांगलें तुका? तें सांगिल्लें की तो ट्रक कितें हांगा 1 म्हयनो जालो तो म्हाड्डोळो बंद पडिल्लो, म्हाड्डोळच्यान तो परत कोणे बंद पडलो आनी कोण्याच्यान तो हांगा लास्ट हांगा बंद पडला। असो तो 1 म्हयनो जालो ताची वारी चालू आसा आनी वारी कोणाचीच जीव घेवन वतली म्हाका कळना ही काबार जातली म्हणून ताची।